BJP leader Sanket Arsikar welcomed the notification providing political reservation for Goa's scheduled tribe community. He said the long-pending demand, particularly from KPM and Kursorim, has finally been addressed and termed the move a major step towards greater tribal representation and development and participation in governance. ST जे आसा नोटिफिकेशन गॅजेटाचेर येयल्लें आसा सो तुमचें कितें हेचेर मत आहा? बरें दिसलें इतल्या वर्सांचो लढो ST समाजाचे म्हाजो गांव कामरखंड आनी म्हाजे सगळे फ्रेंड त्या टायमार भुरगेपणान तेंचे बरोबर वाडला ते सगळे चडशे मॅक्झिमम ST समाजांतल्यान येता आनी जे तांकां गरज कितें आशिल्ली ही तेंचे बरोबर रावल्यारूच समजता. हांवें तेंचे बरोबर सगळ्या म्हाजे सगळे मित्र आहा तेंचे बरोबर दीस काडले नंतर म्हाका लक्षांत येयलें की ST रिजर्वेशनाची पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची गरज तांकां आशिल्ली. बाकीच्यो सगळ्यो कल्याणकारी सगळ्यो योजना आसतल्यो आनी खंयची ST म्हणून तांकां ज्यो स्पेशल प्रिविलेज मेळपा आशिल्ल्यो त्यो दिवपाचो भारतीय जनता पार्टीन प्रयत्न केलोच. पूण मेन असो मायलस्टोन म्हणपा सारको म्हणजे पॉलिटिकल रिजर्वेशन तें माननीय आमचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत तशेंच ST समाजाचे बाकीचे सगळे नेते हेंच्या सगळ्यांच्या प्रयत्नांनी हें सगळें जालें म्हणून हांव तांकां सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी एक नवो अध्याय हांगा सुरू जातलो आनी ST समाजाची उन्नती तितूंतल्यान जातली अशी म्हाजी अपेक्षा.